मोगाच्यानो तुमकां एक चड सुबीत बरो दीस मागता. आयचो विशय ऐन वेळार एक कुमकेचो हात नपयत जालो जीवघात. किएला विशांत ही नीज घडिल्ली घडीत अमेरिकांत त्या इस्कॉलांत दोनावान म्हणलो ताज्या उतरांनी ही स्टोरी तुमकां सांगता. इस्कॉल जालें, सगळे घरा गेले आनी हांव निमानो इस्कॉलाची मेटां देवंक. इस्कॉलाची मेटां देंवतना थंयसर 500 फिटी मुखार म्हाका किएल दिसलो. सगळे बुकाचे बंडल, स्पोर्ट्स युनिफॉर्म सगळी पुटली घेवन खांद्यार घालून तो व्हरतालो. त्या वेळा हांव इतलें चिंतलां तितलेंच कित्याक काय ही पोटली घेवन व्हरता. सोमारा आमकां परतून बूक जाय, स्पोर्ट्साचे युनिफॉर्म जाय. वडल्याराचेर मात्र आमी सगळें लॉकर खाली करचें. हांव इतलें चिंतलां तितलेंच सडन एक गुंप आयलो 7-8 चेड्यांचो. एकल्यान ताका फाटल्यान कोट मारली, एकल्यान ताज्या बुकांचेर कोट मारली, तिसऱ्यान ताका कांसुलाक मारलें, वोकल पडलें बोल्यांत आनी सगळे नपयत जाले. किएल दिमी घालून बोल्यांत स्वता आपल्या वखलाक त्या वेळा हांव थंयसर पावलो. हांवें किएलाक हेल्प केलें ताजें वोकल सोदून काडून. दोगांयनी मेळून बूक जमो केले आनी उपरांत आमी सांगाता चलतना किएल थँक्यू दोनावान म्हणालो अस्कत ताज्या ताळ्यान. ओके, इट्स ओके किएल, कम टू माय हाऊस, हॅव ए कप ऑफ टी अशें हांवें ताका च्या पिवंक आपयलें. आनी त्या सांजेर आमची इश्टागत सुरू जाली आनी वाडोवन गेली. साबार वर्सां उपरांत इंजिनियरींग लायनीक तो गेलो, बिजनेस लायनीक हांव आयलो. परतून थोडीं वर्सां पाशार जालीं. कॉन्वोकेशन डे किएलाक आनी ताका मेन स्पीच दिवंक नमयारलो. ताणें म्हाका इनवायट केलें आनी हांव त्या कॉन्वोकेशन हॉलांत एका कोनशार रावलो. आनी वो किएल सोबीत सुटार मदल्यान वेताना तेणें चेडवान ताका हाय हिरो, ऑल द बेस्ट म्हूण विश करूंक लागली. हांवें मोतींतच म्हळें आय एम सो प्राऊड ऑफ यू किएल. तो स्टेजीर चडलो आनी म्हणालो हांव उपकार बावडटां तुमच्या सगळ्यांचो, पूण प्रत्येक जावन हांव उपकार बावडटां. आनी ताणें ताजी स्टोरी सांगली. त्या दीस सांजेर शनवारा सांजेर हांवें म्हजो जीवघात करूंक डिसायड केल्लें. हर एक दीस म्हजे तेडे क्लासमेट्स म्हाका रॅगिंग करताले, दोसताले, हिंसे दिताले आनी म्हाका सोसूंक जायनासतना हांवें जीवघात करूंक चिंतुरलो. देखून म्हजें लॉकर सगळें खाली करन हांव सगळे बूक, स्पोर्ट्साचे युनिफॉर्म घरा व्हरतालो. सोमारा दीस सकाळीं मम्मी कित्याक नाली साय लॉकर खाली करून सक्ता मुखार जापी दिवच्यो अशें हांवें चिंतुरलें. पूण वाटेर म्हाका मेळ्ळो एक म्हजो इश्ट. ताणें म्हाका बूक जमो करूंक कुमक केली. त्या दीस सावन सुरू जाल्ली आमची इश्टागत इतली दाट जाली. ताका लागून म्हजो जीवघाताचो निश्चय हांवें बदलिलो, इंजिनियरींग केलें आनी आज हांव हांगासर उबो आसा. आनी थंयसर आसा दोनोवान प्लीज कम टू द स्टेज. आय वॉन्ट टू हग यू अँड से थँक यू इन फ्रंट ऑफ ऑल. दोनोवान स्टेजीर सोडलो. दोगांयनी एकामेका फुटलून धरलें आनी दोनोवान आनी किएल एकामेका फुटलून धरतना तांच्या दोळ्यांनी दुखां, सगळे साबिकांच्या दोळ्यांनी दुखां. मोगाच्यानो आमकां थोडे बोटी ह्या आधुनीक काळार डिप्रेशनाची, निराशेची, जीवघाताची चिंतना येवंक पुरो. केन्नाच आमी ती आमच्या इतल्याक भितर दवरूंक नजो. शेअर इट विथ समवन यू कॅन कन्फाईड. थँक यू.